हाय गाईज, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतले. सो मागे तोंडाक आनी बॅकग्रावंडाक पयल्यार तुमी वळखपाक शकता हांव खंय आसा तें. सद्या तरी हांव ना मम्मीगेर येयला आनी सामकी गडबडी येयला बिकॉज सांगता कितें तें येयल्या नंतर जस्ट हांवें लंच केला मागीर येवपा कारण कितें की म्हादेव गेला आपल्या बॉयज फ्रेंड्सां बरोबर लंच डेटीक. पयलें हिंगा लंच करपा खातीर आनीक रिजन म्हणटा तें फाल्यां आमगे फील्ड ट्रीप आसा. लायट ऑन करया पयलें. सो फील्ड ट्रिपी व्हरपाक कितें ना कितें जाय खावपाक. आनी म्हाका कुकींग कळटा पूण थोडीशी कमी. जी प्रोफेशनल म्हणल्यार खुबश्या जाणां करपा खातीर तशें करून अजून कळना. सो जब कुछ नहीं है तो मम्मी का सहारा लेना पड़ता है. सो हांव हें घेवन येयल्लें जे सामान म्हाका फाल्यां लागतलें तें. सो आतां हांव ना सगळी कट करून दवरतलें कित्याक मम्मी बी त्रास नाका म्हूण जस्ट ती फाल्यां कुकींग करून दिता म्हाका. त्यात गेला काजूक. सो म्हादेवा जेवण सोंपता मागीर 4 बी जातलें. तें उलयता म्हणटा तेंगे आनी टायम जाता. ते दिसा कट करता आनी मागीर निसान तेका पिकअप करपा वचपा जाय प्लेसीचेर तो गेलो तो. चल बेगीन हांव कट करता. आनी तुमकां मेन्यू सांगलेंच ना हांवें कितें आसता फाल्यां तो. आनी आतां कितें सांगो जेन्ना शेफ कूक करून म्हाका दितलो बरो मेन्यू तेन्ना सांगता तुमकां हांव. बासमती रायस, थोडेशे बीन्स आनी ग्रीन पीस आनी गाजर टमाट सगळें बटाट सगळें घेवन येयलें हांवें आसतानी. जितलें म्हाका कट करपाक सांगलें खबर तितलें हांवें कट केलें. आतां म्हाजे भशेन हांवें कट केला पूण तिगे स्टँडर्डा भशेन कट केलें काय कितें तें म्हाका आयदर राती ती फोन करून सांगतली ना जाल्यार फाल्यां सकाळ पळय बोवाळ मारतली. हें कशें करून कट केलें गो, कट करपाक कळना काय म्हणटली. तुमकां दाखयता हांवें कशें कट केलें तें. पळय ही बीन्स अशें करून कट केल्या आनी गाजर हा पळय इतली बारीक कट केल्या पळय सारकी. पळय गाजर आसतना हांव बारीक कट कर म्हूण सांगलें. आनी सपोज तें गाजर तिगे स्टँडर्डा भशेन बारीक जालें ना न्हू फाल्यां आसूं मागेलें सारकें. एक गाजर सुद्दां कट करपाक लागलें कट करपाक कळना काय म्हणटली. चल तर आतां बाकी सगळें सामान एक लायनी लायता आनी डायरेक्ट फ्रिजान दवरता. मागीर हमारे पति देव को कॉल करते हैं उसका खाना खा के हुआ या नहीं है ना. सो मागे ना सगळें काम जालें आतां सगळें. माजर अटकल दिसता. म्हाका दिसलें पडली काय म्हूण. आसा वयर तशीच जी बेश्टी बोवाळ मारताय. सो कितें सांगता तुमकां काम मागीर सगळें काम जाल्यार कट केलें. मम्मीन गोडशें केलें आसलें गोडशें खायलें आनी तिगे जाव्यां खातीर हें पळय गोडशें हांवें पॅक करून घेतला आनी मेरे सो पॅक करता थिंगा आसा आनी म्हादेवागे कॉल बी येयलो म्हाका. जालें तुगे जेवण कितल्या पावतलें अशें म्हण. सो आतां आनी तेजे पयलीं म्हाका बेकरी वचपा जाय. कित्याक बेकरी आसा वचपा जाय न्हू तुमकां आनी 2 दिसान कळटलें कितें आसा तें. सो पयलीं म्हादेवा मेळ्ळ्या मे बी हांव ताका पयलीं मेळटलें मागीर बेकरी वयतलें. पळय कशें जाता तें थिंगा वचून. चल या हिंगसान भायर सुटया. ना बेकरी गेल्लें पूण बेकरी ओपन ना. सो मागीर काम जालें ना. आतां मेरा एक्टिवा शोरूमा आमगे गाडयेची जे गार्ड आसाय न्हू तें तुटला तो सारको करपाक. म्हादेव गेला भितर मेकानीक आसगा ना पळोवपा खातीर. आसगा तो आसा ना खंय आतां घरा कडेन वचपा पडलें. हें पळय तो म्हाका सोडून जेवपाक गेलो मनीस. 4 hours later. तो काय साधना 10 जालें आनी अजून हांव न्हावलें ना. काम करतालें आनी मागीर ना काम करता दोळे इतले दुखताय खबर आसा जळटाय सारकें लॅपटॉपार पळोवन. सो आतां जस्ट न्हांवता आनी न्हिदता. मागीर फील्ड ट्रीप तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाजे फुड्यान आसा. सो म्हाका बेगीन वचपा जाय. म्हळ्यार बेगीन म्हळ्यार रिपोर्टींग टायम ना 7:30 दिला. 7:30 पावपा जाय बस स्टँडाचेर. सपोज म्हादेव सकाळ बेगीन उठलो न्हू जाल्यार आमी बेगीन पावतलें नाल्यार बेगीन पावपाना. सो तुगे रिस्पॉन्सिबिलिटी कळ्ळें.
बेगीन उठपाची. सो आतां न्हांवता आनी न्हिदता आनी बेगीन सकाळ उठून मागीर शेफा फुडें वचपा जाय मागीर खावपा हाडपा खातीर. आनी फिल्ड ट्रिपीक खंय वयता तें तुमकां फाल्यां विडियो कळटलें. इफ सपोज ना म्हाका विडियो करपा मेळना जाल्यार हांव करपा ना. ज्या ज्या प्लेसीचेर गेले मातशें तुमकां दाखयतलें. प्लेसीचें नांव स्वताच्यान फर्स्ट टायम वयता गोंया रावून सुद्दां. पळया कशें आसा ती प्लेस. नेक्स्ट गोश्ट आनी एक इम्पॉर्टंट थिंग म्हणल्यार की हें मल्लिकार्जुन देवाचें ना अवतार स्टार्ट जाता. म्हणल्यार आतां ते कारवारसान येतले पर रिटर्न हिंगा काणकोणाक ना अवतार जाता. सो कोणाक मल्लिकार्जुन देवाचो अवतार पळोवपा जाय न्हू हांव हिंगा एक लिस्ट घालता कळ्ळें. तें तुमी पळयात आनी तुमचे लागीं जो प्लेस आसा आनी ज्या प्लेसीर तुमी पावपाक शकतात त्या प्लेसीचेर तुमी येवन तो अवतार पळोवपाक शकता. खालोड्या जो अवतार आसा तो फर्स्ट आहा पळयात तो सदांच ना रातचो जाता. सो तो अवतार ना रातचो जाता बाकी सगळे दिसाचे जाता. हें तुमकां एक इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन दिवपा जाय आसलें. सो सगळ्यांक वेलकम. तुमी येयात आनी अवतार पळयात मल्लिकार्जुन देवाचो कसो जाता तो. चल तर हांव हो विडियो हिंगाच एंड करता. तुमकां मेळटा फाल्यां. तुमी चॅनला जर सबस्क्रायब केला जाल्यार सबस्क्रायब करात आनी येत्या दिसांनी खूब इंटरेस्टींग विडियोज येवपा जाय. The next day. गाईस वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशें आहे तुम्ही? आय होप तुमी बरे आसतले. आतां टायम 7 जाला पूण अशें दिसता की 6:30 जाले अशें म्हण. वातावरण खूब अशें दिसता पावस पडटा म्हण तसलें वातावरण जावन आसा. हांव रेडी जावन मातशें मुखार येयला म्हादेव येता फाटल्यान. तशें हांव तुमकां सांगलो रिपोर्टींग टायम आसा 7:30. सो हांव पयलू वयतलें मम्मीगे टिफीन कलेक्ट करपा खातीर. तेन्ना आतां म्हाका म्हादेव पावयतलो बस स्टँडार. म्हाजे लागून एक बेस्ट थिंग कितें जाता खबर आसा तुमकां? आयज म्हादेव स्कुलान बेगीन पावतलो. म्हणल्यार कितें बेगीन अशें समजनाका तो सदां लेट पावता म्हणून. तशें न्हू तो सगळ्यांच्या पयलीं पावतलो आयज. लायक तो 7:30 पावतलो. आनी हें मम्मी खातीर पार्सल. चल यात रे पळय म्हादेव येता दाखयता तुमकां. ना पळय येता. पळय 2 जाण SYचे भुरगे. आनी हिंगची ना ट्री टॉप पळय वयर म्हण आसा हिंगा. आयज आतां खूब न्हिदता बिकॉज टायर्ड जाल्लें आसा ना तेज खातीर आनी दोळे बी दुखताय सारके. सो आयज तुमी 2 दिसां विडियो पळयलो. ट्रिपा वचपा पयलीं आनी ट्रिपा दिसा जो बी विडियो हांवें शूट केलो तो पळयलो. आनी फाल्यां किसी का तो स्पेशल डे है. तिजो विडियो स्पेशल येतलो तो तुमी बरो पळयतले. सो आयचो विडियो हांव हिंगा एंड करता. आय होप तुमचो ना लायक जालो आसतलो. तुमकां मेळटा फाल्यां एक न्यू विडियो बरोबर. आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसर नाकात.